घालून देवाक तुजी सोमेस्तांचेर कागलुदेची. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबडीनो, आयज आमी सायबीड मायच्या नोवेनांत मिसाळ भांडो घेवंक हाजीर जाल्या. भाग्यवंत आंकवार मारिया आपल्या जिवितांत देवाचे शिकवणेक आयती रावून देवाचे गूट वळखूंक आनी तांचेर नियाळ करून आपलें जिवीत मांडूंक वावुरली. आयचो विशय मारये भाशेन भावार्थाचे आकारणींत आमी वांटो घेता तेदना जेजूचे शिकवणेचे आमी गोवाय. हे दिशेन चलूंक आंकवार मारिया जावन आसा एक बोरे देखीचो नमुनो. देवान आमकां फावो केल्ल्या सयेगांचो बरो उपयोग करून भावार्थाचे वाटेन आकारणी घेवंक आनी अशें मारयेच्या देखींतल्यान जेजूचे शिकवणेचे आमी गोवाय जावंक ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक देवा बापाचें बोड आनी कृपा मागुया. आमच्या गांवच्याय पासत ह्या मिसांत आमी मागता. जाणी आपणा खातीर मागोंक लायला तांचेय पासत आमी मागता. परदेसांत आसलेल्या आमच्या बाबा भयणां पासतूय बी आमी मागता. आनी आमकां सगल्यांक ही पवित्र मिसाची भेट फळादीक जावच्याक आमची पातकां ओळखून घेवन बापाचे आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवडो अपराध. हे बसत भागिवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. कोणवाळा बापा, भाग्यवंत आंकवार मारयेक जेजूचे मायेक आमी भक्तीन वंदिता. तिचे दयाळ विनवणेन सगल्या संकश्टांतली आमकां निवार आनी तुजे शांतींत आमी सदां जियेशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्योन पावलून तिमोथाक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या, जें तूं शिकलाय आनी जें तुका राखूंक दिलां तातूंत तूं गोट राव. तें कोणा कडसून तुका गमून आयलां तें तूं मनान दवर. तूं भुरगेपणार सावन पवित्र पुस्तकां शिकलाय. जेजू क्रिस्ताच्या भावार्था उदेशी तारणाक पावयता तसली शिकवण तुका दिवंक तांकां तांक आसा. सगळें पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयलां. तें शिकोवन दिवंक, चुकी काडून दाखोवंक, लोकांक निटायेर हाडूंक,
तांकां प्रमाणीकपणांत वाडोवंक उपकारता. ताका लागून देवाचो मनीस उत्तम जावन कसल्याय बऱ्या कामाक पुरतो जावंक पावता. देवाचें उतर हें: देवाचे बडुपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. आनीकदां म्हणुया: तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तरणाटीं पातकावीण कशीं रावतलीं तुज्या उतराक पाळो दिवन. सगल्या म्हज्या काळजान तुकाच हांव सोदीत आसां. तुज्या आज्ञा वेलो म्हाका कडसरूंक दिवं नाका. जबाब: तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तुजेर पातोक करिना जावंक तुजें उतर हांव काळजान बाळगून दवरतां. तूं सगल्या परस वोंदिवंत सर्वेस्परा. तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय. जबाब: तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तुज्या तोंडांतले निवाडे म्हज्या ओंटांनी हांव उचारीत आसां. सगळी दोनग्रेस्तकाय मेळ्ळोले परी तुज्या कायद्याच्या मार्गार हांव संतोशी जालां. जबाब: तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजूक मेळूंक ताची आवय आनी ताची भाव भयण पावून सुरली. लोकांची खेट आसली देखून ताचे सरशें तांकां लागीं येवंक जायनासलें. कोणें ताका अशें सांगलें: तुजी आवय आनी तुजी भाव भयण भायर रावल्यांत आनी तुका पळयोवंक सोदतात. पूण ताणें जाप दिवन म्हणलें: देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तींच म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वकाणी तुका क्रिस्ता. प्रिदिशा बाबडीनो, आयचो विशय मारये भाशेन भावार्थाचे आकारणेंत आमी वांटो घेता तेन्ना जेजूचे शिकवणेचे आमी गो दोन उतरां आमकां हांगासर मेळटात. शिकोप आनी आकारणी हातूंत कितें तरी अंतर आसा काय? एक उदाहरण आमच्या फुडल्यान दवरया. कोण एकलो फुटबॉलाचो कोच वा प्रोफेसर म्हणुया, बरो फुटबॉला विशीं शिकवण दिवपी भुरग्यांक घेता आनी तांकां फुटबॉल कशें खेळचें तें तो शिकयता. कसो?
क्लासरुमान बोर्डार फुटबॉल ग्रावंड ड्रॉ करता, गोल पोस्ट काडटा दोनी वाटेन, डायग्राम काडटा कसो ग्रावंड तो आनी थंयसर तो दाखयलो वता हे भाशेन एका प्लेयरान बॉल घेवन वेचे आनी हे तरेन सगळे एक एक वरभर तांकां शिकयता आनी शिकयल्या उपरांत मागीर तांकां सांगता बॉल घे आनी ग्रावंडार वचून खेळ म्हणून. एकल्या लागीं जायना. दुसरो कोच येता आनी तांकां बॉल हातांत घेता आनी ग्रावंडार व्हरून आपूण बॉलाक कशें फोंट मारचें आनी कशें घडोवचें हें सगळें तांकां प्रॅक्टिकली दाखयता आनी भुरगीं शिकतात. क्लासरुमान कितें शिकयलें तेंय तांच्या मनांत आसा आनी त्या भायर ग्रावंडार जें कितें तांकां दाखोवड केलां तेंय तांच्या मनांत आसा. जाल्यार एके वाटेन आसा क्लासरुमान मेळटा ती शिकवण आनी दुसरे वाटेन जें आमी प्रॅक्टिकली करता ताका आमी म्हणटा आकारणी, आकारोन येता येवप. आनी हे दोनूय बाजू गरजेच्यो. आनी आमकां आयज शुभ वर्तमानांत जेजू दाखोवड करता. जेन्ना आवय ताची मेळूंक येता तेन्ना एके वाटेन जेजू दाखोवड करूंक सोदता की आपणाक हे आवयन शिकवण दिली आनी आकारून हाडलो. आनी हाका खातीर जेजू म्हणटा देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात ती म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात. आयकप म्हणजे शिकप, पाळप म्हणजे आकारून येवप देवाच्या उतरांतल्यान. प्रदिशा भावडीनो, ही आमची आकारणी जिवीतभर चालू आसा. शिकवण मेळत आसतली जायते तरेची. घडयेक आमी ती समजतली हांव थोडी घडयेक समजोवची नात, पूण जेन्ना भोव थोडी थोडी ती आमी समजल्यात जेन्ना आमी ती पाळटा आमच्या जिवितांत आमचें जिवीत आमी आकारून आमी हाडटा. हाना खातीर कोण मनीस एक शिकलोलो आमी म्हणटा न्हू हो बरो शिकलोलो मनीस. कित्याक आमी म्हणटा बरो शिकलोलो? कित्याक ताचे लागीं घडयेक डिग्री आहा जायत. पूण जर समजा डिग्री आसा पूण शिकला तें वेव्हारांत घालूंक नको म्हणूच उपकारना. शिकला आकारोन येवंक ना. इट्स नॉट फॉर्म्ड हिमसेल्फ. आनी ह्या खातीर दोनूय बाजू गरजेच्यो. म्हणटच आमी शिकल्या आनी आकारून येयल्या हें कशें गमतलें? जेन्ना हांव जाणा संवसारांत कशें जिवचें, हाव टू लीव. जेन्ना हांव जाणा ह्या संवसारांत देवाचो मोग कसो दुसऱ्यांक दिवचो. जेन्ना हांव जाणा ह्या संवसारांत जियेतना कोण भाशेन हांवें दुसऱ्याच्या आदाराक पावचें. जेन्ना हांव जाणा ह्या संवसारांत जियेतना कोण भाशेन हांवें मागणें करचें, जाल्यार हांव शिकलोलो मनीस. हांव आकारून आयला. जेजूच्या जिवितान नदर मारल्यार मारयेन बाबार्ताची आकारणेन ताच्या पुताक हे तरेन वाडयलो म्हणूनच जेजू जाता एक जाणवायेचो गुरू. आनी जें जें कितें जेजू शिसांक शिकयतालो मारयेक कडसूनच ताणें तें घेतलां. आनी जेजूची शिकवण न्हूच फकत तो शिकयता पूण तो आपल्या जिवितांत पाळटा. एका इश्टान दुसऱ्या इश्टा खातीर जीव दिवप हाचे परस व्हड मोग ना अशें जेजून शिकयलें शिसांक. आनी ताणेंच तें करून दाखयलें जेन्ना खुर्सार आमचे खातीर ताणें आपलो प्राण सोडलो. ही शिकवण ताका खंयची आयली? मारयेन ताका आकारून हाडलेलो. आनी ह्या खातीर प्रदिशा बाबडीनो, आमच्या जिवितांत हें आकारप येवप साबार वाटांनी तें आसा. जायते व्हडे आमचें ध्यान मन भुरग्यां थंय फकत हें भुरगें इस्कॉलांत वचें आनी व्हडलें शिकपी भुरगें जावचें. पूण तितलेंच न्हय, त्याहून अदीकूय बी आसा शिकवण. पयले सुवातेर आमी आमच्या भुरग्यांक न्हूच फकत ही शिकवण आमी दिता तितलीच जावं इस्कॉलाची, पूण त्या भायर भुरग्यांक आमी दाखोवंक जाय बरें आनी वायट कितें तें आनी जिरोल आमी दाखयता. पूण तें म्हत्वाचें बी. फॉर्मेशन इन एथिकल वॅल्यूज हांव म्हणटा. अमकेच वस्तू संवसारांत ज्यो आसात हे सगल्यो वस्तू मदें कितें बरें वस्तू कितें वायट वस्तू आयज संवसारांत आमकां
भुरग्यांक जाय ती सोंपेपणां मेळ्ळ्यात आनी मेळटात. टॅक्नोलॉजी वाडल्या, जायती वस्तू तांकां इंटरनेटाचेर दिश्टी पडटात, जायती ती इंटरनेटा कडसून शिकतात. पूण ते इंटरनेटा कडसून शिकतात तें बरें वा वायट हें शिकोवण आमचेर आसा. विवेकाचें मन हांवें म्हणटा तांकां दाखोड करूंक वॉट इज गूड वॉट इज नॉट गूड हें तांणी पळोवचें हें पळोवचें न्हय, हें तांणी जिवितांत पाळचें हें पाळचें न्हय. आनी जेन्ना हे तरेन आकारून येता तेन्ना भुरग्यां वाडटा वाडटा खरे देखीन आनी शिकवणेन आमी वाडटा. आनी तेन्ना आमी म्हणटा भुरगो बरो उतरला, बरो स्वभावाचो भुरगो म्हणटा, बरे देखीचो भुरगो म्हणटा, हांसते मुखामोड, रोखडोच दुसऱ्यांच्या गोरसाक आकांताक पावता. हेंकूय स्थान आयला कुटुंबान जल्माक येता. आपशींच येना, कुटुंबांत ती सुरवात आसा. तशेंच भुरग्याक शिकोवप जेन्ना दुसरो तुजेर चुकी आदारता तेन्ना तुवें भोगसूंक जाय. ही भोगसण्याची शिकवण फॉर्मेशन आकारणी कुटुंबान सुरू जाता. जेन्ना तो चुकता तेन्ना आमी जेन्ना ताका शिकयता सांगूंक चूक केल्या सॉरी म्हूण, गुन्यांव बोगस म्हूण, ही शिकवण कुटुंबांत येता. कोण तुका दिता जाल्यार ताका देव बरें करूं म्हूण, थँक्यू म्हूण. जेन्ना तुका कितें जाय जाल्यार बरे भाशेन माग, प्लीज म्हूण इंग्लिशांतल्यान. म्हाका हें मेळचें तूं दिवशी. धाकटी धाकटुली ह्यो शिकवण्यो कुटुंबांत रचून येतात. ही मुल्यां जेन्ना आमी शिकयता तेन्ना ह्या मुल्यांतल्या वरवीं भुरग्याची भावार्थाची आकारणी वाडत येता. तशेंच प्रितिशा भावणीनो आमी पळयतल्या कुटुंबांतूच जेन्ना ही पयली शिकवण आमकां मेळटा तेन्ना कांय वस्तूंचेर नदर घालया. देखीक आमी आमच्या भुरगीं बरे तरेन तंदुरुस्त कशीं जावंक वाडूंक आमी तांकां पोटभर कितें दिता, बरें बरें जेवण आमी दिता, एकदम गरजेचें. पूण हें जेवण जेन्ना भुरग्यांक आमी दिता तेन्ना तीं भुरगीं जेवणाचो वालोर समजतात. वो म्हजे मायपा लागीं घोडटा, जायते पयशे आसात, दुडू आसात, म्हणटच हांवें जाता तें खावचें, उरलोलेंय बाड करचें. असलें धोरण कुटुंबांत भुरग्यां सगळें वाडटा काय, वो आमी तांच्या मनांत घालता काय पडे. जायतीं भुरगीं आख्ख्या आमच्या संवसारांत जायत्या जायत्या जाग्यांनी कांयच एक पोटांत घाली नासतना कांय पावटी न्हिदूंक वेतात. आनी आसात भाव भयणीनो गरीबसाणेन जियेतात, भुरग्यां लागीं कांयच ना पोटांत घालूंक. हें मन आमच्या भुरग्यांत जेन्ना आमी तांच्या बशेंत जेवण घालता तेन्ना तेंय बी आमी तांच्या मनांत घालता काय पडे देव आमचें सगळें उदार जाला, आर्गां दिवया, मागुया दुसऱ्या भुरग्यां पासत जांकां हें जेवण आनी कांयच जेवण मेळचें ना. ह्या खातीर तुमी ह्या जेवणाचो वालोर करात आनी इबाड करचो न्हय. जायत्या व्हडल्या व्हडल्या देसांनी हांव भोंवलां आनी पळयलां जायतो जेवणाचो इबाड जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. म्हणटच ही आकारणी घरांत सुरू जाता. तशेंच शिकवण आमी तांकां दिता, गिन्यान तांचें आमी वाडयता. हांवें म्हणा इस्कॉलाक धाडून जाल्यार जेन्ना ती वाडटा वाडटा तेन्ना तांचें गर्व कशें तांणी धरून वाडचें न्हय. पूण म्हाका तरी जायती शिकवण मेळ्ळ्या, कांय जाण आसात तांकां मेळूंक ना. म्हाका मेळ्ळ्या ती हांव दुसऱ्यांक आदार दिवंक फुडें सरतलो, दुसऱ्यांक ती इल्लीशी शिकवण दिवन दुसऱ्या भुरग्यांक हे शिकवणेन वाडोवंक, उदारपणान तांकां शिकवण दिवंक हांव फुडें वेतलो. हेंय मन आमच्या भुरग्यांत मनांत आमी घालची गरज आसा. आनी ही आकारणी ही भुरग्यां सगळें वाडटा. तशेंच संबंद आकारणी, संबंदाची फॉर्मेशन ऑफ रिलेशनशीप म्हणटा. जेन्ना देखीक संबंद घोव आनी बायले मदें, आवय आनी बापूय मदें लग्न जाली तितलेंच पुरना, पूण लग्नांत संबंद आसप गरजेचें. त्या खातीर आवय बापूय आनी भुरग्यां मदें संबंद जेन्ना बरे आसतात आनी बऱ्या संबंदान वाडटात तेन्ना दुसऱ्या थंय बी आमी बऱ्या संबंदान जियेतल्या. ह्या खातीर आमी आमचे संबंद हाचे विशीं नदर घालची गरज आसा. चुकता आमी
झगडी जाताच टावंडी उडी जाताच पूण तेन्ना आमी रोखडीच एकठांय येवन तुटलेलो संबंद नव्यान बांदूंक प्रयत्न करून भुरग्याक ती आमी शिकोवन दिता काय भुरगीं आमचे कडसून शिकता ह्या खातीर आमी चतूर रावची गरज कोण भाशेन आमी घोव बायलां कशी आवय बाबाय कशी आमचे मदें आमचो संबंद कसो आसता भुरगे आमचे कडसून शिकतले बऱ्या संबंदान आमी सदांच जियेतात चुकतात तेन्ना बक्षितात झगडी जातात तेन्ना रोखडीच आमी मेटून एकठांय जातात भुरगे आमचे कडसून शिकतले आनी सदांच बरे संबंद दुसऱ्या थंय राखूंक वावुरतले इश्ट मित्रां थंय जावं क्लासमेट्स दुसरे जावं हेर शेजाऱ्या थंय जावं आनी तशेंच प्रितीच्या भावणेनो तिसरे सुवातेर आमी आमच्या भुरग्यांक बऱ्या बऱ्या गुडेक इस्कॉलांनी बऱ्या बऱ्या कॉलेजींनी गुडेक युनिवर्सिटींनी तांकां आमी धाडूंक वावुरतले हांव एकदम बरें पूण एक वस्त आमी जाणा जावया व्हड्यांतली व्हडली पयले इस्कॉल वो कॉलेज वो युनिवर्सिटी आमी म्हणुया जावन आसा आमचें घर आनी आमचें घोराबो दॅट इज द फर्स्ट स्कूल एंड द बेस्ट स्कूल ह्या खातीर घोराब्यांत पयली जी शिकवण मेळटा त्या प्रमाणे हे भुरगे वाडटले डिग्री कसली आसूं क्वॉलिफिकेशन मागीर कसलें जावं पूण मुळावी जिविताची शिकवण ह्या घराच्या इस्कॉलांत 4 वंडी भितर हे घराच्या कॉलेजींत हे घराच्या युनिवर्सिटींत तातूंत ती मेळटा दुसरें म्हत्वाचें इस्कॉल वो कॉलेज वो युनिवर्सिटी म्हणुया जावन आसा आमचो गांव आमचे गांवच्यो रीत रविसो आमची गांवची परंपरा आमचे गांवच्यो चाली आनी ह्यो आमच्यो गांवच्यो परंपरा रीत रविसो चाली बऱ्यो जाल्यार ह्या गांवच्या इस्कॉलांत जाणा जावया हे आमचे भुरगे वाडटा कित्याक आमचे भुरगे घरांतूच रावना घरा भायरूय बी जियेता म्हणटच आमचो गांव तातूंतल्यानसून आमची भुरगीं शिकतात आनी वाडटात तशेंच देव मंदिरांसून जेन्ना देव मंदिरांसून जावं यादनिका वरवीं जावं देव संदेशकारां वरवीं जावं हेर फुडाऱ्या वरवीं जें कितें ती घेतात आकारणी त्या वरवीं हे भुरगे वाडटात हेंवूय बी जावन आसा व्हडलें इस्कॉल कॉलेज युनिवर्सिटी आनी चवथे सुवातेर आमी समुदाय द कम्युनिटी ही आमची समुदाय लोकां बरोबर भोंवप जियेवप हेंवूय बी जावन आसा एक इस्कॉल वो कॉलेज वो युनिवर्सिटी म्हणुया कित्याक हातूंतल्यानसून भोंवोन दुसऱ्या थंय आमी आकारून येता जायते आमी घेता शिकता ह्या खातीर जाणा जावया हांव तरी वांकडे उलोवन जियेता दुसऱ्याच्यो खबरो करून जियेता दुसऱ्या नाटकांत जियेता म्हणटच हांव जाता एक शिकोवपी दुसऱ्याक अदी करून ल्हानाक कोणूय तो जावं कोणाचोय भुरगो तो जावं कित्याक आमी ह्या समुदायांतली वन कम्युनिटी म्हणटच जे भाशेन हांव जियेता हांव उलयतां दुसऱ्या थंय हांव एक शिकोवपी जाता आय बिकम अ टिचर हांव एक टिचर जाता आयज कोणाचो दीस सप्टेंबर 5th टिचर्स डे कोण टिचरी आमी समजा टिचर्स डे म्हणटात ती फकत इस्कॉलांचीच कॉलेजींतलीच ना आमी ही सगळीं हे तरेन कित्याक हांवें म्हणा आमचो गांव आमची समुदाय आमचो घोराबो जावन आसा इस्कॉल कॉलेज वा युनिवर्सिटी म्हणून आमी जाता शिकोवपी वी बिकम टिचर्स घरान जावं गांवांत जावं समुदायान जावं जे जे भाशेन हांव जियेता म्हजो प्रभाव दुसऱ्याक लागता म्हणूच दुसऱ्या म्हज्या वायट प्रभावा वरवीं हांवें दुसऱ्याक तरी वांकडे शिकयलां हांव जबाबदार आय एम रिस्पॉन्सिबल हांव गुन्यांवकार ह्या खातीर मारिया आमकां वाट दाखयता आपूण ती सात्वीकपणान भावार्थान ती जियेली आनी जेजूक हे भावार्थाची आकारणेंत सगळे तरेचे आकारणेंत जेजूक तिणें वाडयलो तिचोच आदार आमी मागुया आनी तिचेच मजतीन दर दिसा जेजूची शिकवण तरेकवार वरवीं आमकां मेळटा तेन्ना आमी शिकोवपी हें ओळखून घेवया आनी दुसऱ्यांक बरे तरेन आकारून हाडून बऱ्या मार्गदर्शनान तांकां वाडोवन नीट आनी बऱ्या मार्गान दुसऱ्यांक आमी चलोवंक आनी धाडूंक
मारेचे विनवणेन जेजूची शिकवण घेवन फुडें सरुया. उबी रावया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया एक कोवीड पेस्त पिडे वेळार आमकां उत्मीक वाटेन वाडोवंक ते बारी वावुरतात. उदी करून मिडियाचे माध्यमांतल्यान आमकां आमच्या घरांतूच रावन मिसाची भेट आनी हेर मागण्या रिती पावत्यो करतात आनी जेजूच्या मोगान वाडूंक आमकां सोयेक ते फावो करतात. ह्या गंभीर परिस्थिती वेळार तांकां बरी भलायकी दी म्हूण मागया. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यां पासत हे गंभीर पेस्त पिडे वेळार आपले परजे पासत फावो ते उपाय घेवंक आनी बऱ्यो सवलत्यो निर्माण करूंक मागुया. सगल्या तरणाट्या आनी भुरग्यां पासत तांणी मारये भाशेन अखंड भावार्थाची जावंक जेजूचे शिकवणेन वाडूंक आपल्या जिवितांत जेजूचे जिवाळ गोवाय ते जावंक आमी मागुया. सगल्या आमच्या आवय बापाय पासत तांणी आपल्या घराबियांत मारये भाशेन सदांच मागण्याक आनी देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवंक आपल्या बऱ्या कोरण्यांतल्यान आनी देखींतल्यान भुरग्यांक जेजूची गोवाय जावंक शिकोवंक तांचे पासत मागुया. आनी आयज करीत भाशेन आमच्या शिक्षकां पासत मागुया. आयज आमी शिक्षकां खातीर भेटयलोलो दीस पाळटना एका कुंभारा भाशेन आमच्या शाळांनी आमचे शिक्षक आमकां आकारतात. तांची आकारणीक आमी सदांच आयती आसूंक आनी तांच्या मोगान आनी जबाबदारीन केल्ले सेवे वरवीं आमी बरी समाजीक आनी मनशाळ मुल्यां आपणावंक पावूंक मागुया. आनी सगळी आमची मागणी बापा फुडल्यान धरून ताणें ती शार्ती पावो म्हूण जेजू वरवीं बापा आमी तुजे तांय मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपले मनाक आनी मोहिमी आमचे नाके सभेच्या दाबान सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमची सवी आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिन वासणेचें गीत गावन तुजी कोणवाडाय आमी वाखणटा शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी विस्मिता सोर काळी मनशादाय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय तुजे ल्हानवीक चाकरणीचेर काकृतीन तुवें नदर घाली आनी असो सुरवणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तुचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार सोंदसान तुका वाखणटा स्वर्गार तांचे वाखणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povit, povit, povit Dolbaraco sorves portu Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा मुसर्गी तुका सोय सोय Sorves porace navi Eca taka soy Musorgi tuka soy soy बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गोट पुरगोटया तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुया संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवदरे आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मोड पळयोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माये सांगाती भाग्यवन जुजे तिच्या पुती सांगाती भाग्यवन धर्म दिता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना दोर दिसा जेजूचीच शिकवण घेवन मारेचे विनोणेन
आमचें जिवीत आमी आकारून हाडूंक जेजूनच शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां आदार मागुया. आमचे बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेंच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आपले शिकवणेन सगल्यांक आमकां आकारून हाडटा तोच तो जेजू हो. ताका शिवंक वेतात ती सगलीं आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, म्हज्या एकाच उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. उभी राहूया, प्रार्थूया. स्वर्गींच्या बापा, तुझ्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला, आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलें. आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस उदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलोल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Vailankani Saibinik Noven. E bo povitr anquare Jesu Chimai Zaunchak Sasnak Taun Tuka povitr Tritven Vinsun Kadli Ami तुझी खालती चाकरां तुका आमचे समर्पण करता. देवाच्या पुताक तुज्या कुसव्यान हाडून ताका जोल्म दिवंक तुका संतोष भोगलो. तोच संतोष आमी तुका परत दिवंक आनी वाडोवंक आमकां बळ दी. दुखी कोंतीक सांपडलेल्यांचे मोगाळ माये आमच्या गरजांनी तुजी मजत आमकां दी. तुज्या पुतान मुळा मागात आनी तुमी घेतल्यात. हे ताचे बासावणेचेर आमी विस्वास दवरता. तुज्या पदवेदार बळान आमकां पाव म्हूण आनी ह्या नोवेनांत मागता ते उपकार देवाचे कुशे प्रमाणे मेळून घे म्हूण आमी व्हडले ल्हानविकायेन तुका प्रार्थिता. जाणी आमकां किरीत भाशेन आयज मागूंक लायला तांचो उगडास आमी करुया. आमच्या गांवांत शांती आनी आमच्या गांवांत आमचे घोराबे सुरक्षीत उरूं म्हूण मागुया. परदेसांत आमची भाव भयणां वावुरतात तांचोय उगडास करुया. कोरोना व्हायरस हे पिडेक सांपडलेलीं आसात ती बेगीनूच बरी जावंक आनी आमी हे पिडेंतली मेकळी उरूंक मागुया. मोगाळ माये तुजो मोगाळ पूत तुज्या कुसव्यांत आसलो तेदना तुजें निर्मळ काळीज स्वयंभावर्त्या मोगान आनी संतसान भरले. तशें आमचो भावार्थ आनी विस्वास सर्गीच्या बापाचेर थीर कर आनी आमचें काळीज मोगान भर. नमान मरेक पेन बलोले सर्वेस्पोद जेताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान मरेक पेन बलोले सर्वेस्पोद जेताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान मरेक पेन बलोले सर्वेस्पोद जेताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान मरेक पेन बलोले सर्वेस्पोद जेताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान मरेक पेन बलोले सर्वेस्पोद जेताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान मरेक पेन बलोले सर्वेस्पोद जेताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान मरेक पेन बलोले सर्वेस्पोद जेताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान मरेक पेन बलोले सर्वेस्पोद जेताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान मरेक पेन बलोले सर्वेस्पोद जेताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू.
ए देवाचे माये गाब्रिएल देवदूतान तुका कृपेन भरलोली म्हूण पाचारली. ह्या ताच्या नोमानाक आमचोय नोमान एकठांय करून आमी तुका वाखणटा. संवसार सोरोपर्यान आमचो तुका परकोण दिता. ए दुखेस्तांचे बुजवंडारे तुजे पदवेदार मोजतीन मागलोली देणी आनी उपकार आमकां मेळून दी म्हूण आमी तुका विनयता. मारये आमचे मोगाळ माये तुज्या दुलोभ हातांत आमचो आत्मो आनी कूड घालता. जागेंत न्हिदेन वावरांत विसोवान सदांच तूं आमचे सुरशीं राव. कोश्ट आनी हुस्के जिवीत आनी मरण तशेंच सूख आनी दूख तुजे स्वाधीन करता. सोगलें जेजू खातीर तुजेंच करून घे आनी आमकां सासणाक लागता तशें जावं. भाग्यवान बेर्नादाचें मागणें. हे भो कोणवाडे आंकवार मारये उगडास कर की तुज्या गोपांत येतोल्याक तुजी मोजत मागतल्याक आनी तुजो आदार सोदतल्याक तुवें ताका आलाशिरो दिनासतना दवरलाय म्हूण केन्नाच कोणें आयकूंक ना. ह्याच बोरवाशाचे उर्बेन आमी तुजे वेंगेंत येता. आमी पातकी पूण तुजे मुखार दुखेस्तुबी रावता. हे देवपुताचे माये आमच्या मागण्याची बेपरवा करूं नाका पूण तुजे काकलुतीन तें आयक आनी फळादीक कर. आमेन.